गोंयकारांनी मनयलो जनमत कौल दीस। भायलांचो ओघ आडोवपा खातीर नवीन कायदो करात। शेत फळबागायत आनी सेटलमेंट जमनी विकत्यो घेवपाक घालात बंदी, मायकलाची मागणी। 15 एप्रिलाक जातली जिल्लो पंचायत वेंचणूक। सरकारान जारी केल्ली अधिसुचोवणी। राजकीय पक्षाच्या बॅनरा खाला जातली वेंचणूक। घरांच्या जनगणने सयत NPR सर्वेक एप्रिल म्हयन्यासावन जातली सुरवात। 45 दिसांच्या सर्वे खातीर सरकारान जारी केल्या अधिसुचोवणी। सर्वोच्च न्यायालयाकडल्यान मोवपाक हिरवो बावटो। हरीत लवादाचो पर्यावरणीय दाखलो दवरलो कायम। पर्यावरण नेम पाळपाचो सरकाराक दिलो आदेश। येवकार, हांव संदीप पिळगांवकर। पळयात खबरो विस्तारान। भायल्या लोकांचो ओघ गोंयांत वाडत आसा। जनमत कौल दिसा RDA मंत्री मायकल लोबोन हाचेर परतून एक फावट भाश्य केलें। सरकारान हाचेर नवीन कायदो केल्लो तेका जाय। गोंयांत 25 वर्सां परस कमी राबितो आसलेल्या लोकांक शेत, फळबागायत आनी सेटलमेंट जमनी विकत्यो घेवपाक मनाय आसपाक जाय। पूण रुपांतरीत जमीन, रेंव आसलेली जमीन, फ्लॅट आनी विलाची विक्री करपाक हरकत ना। ह्या विशीं तो खंय मुख्यमंत्री आनी प्रदेशाध्यक्षा कडेन उलयतलो। मायकल लोबोच्या म्हणण्या प्रमाण गोंयच्या 15 लाख लोकसंख्येत 6 लाख लोक भायले आसात खंय। आमी तेका आडोवपाक शकनात, पूण जमिनी विकत्यो घेवपाचेर निर्बंध घालून भायल्यान गोंया येवपाचेर नियंत्रण हाडूं शकतात। पळयात तो कितें म्हणटा ते। गोंयकार सदांच नंबरान जे आयज आमी आहा 9 lakhs तो फिगर देंवता न्ही इन्फ्लक्स ऑफ पॉप्युलेशन फ्रॉम आउटसाइड द स्टेट ऑफ गोवा फ्रॉम अदर स्टेट्स आर कमिंग इन। आता हिंका स्टॉप कशें करप? वी आर पार्ट ऑफ इंडिया. इट इज नॉट दॅट इजी. वी कॅन ब्रिंग इन लेजिस्लेशन इन द असेंब्ली, अ बिल विच बिकम्स एन एक्ट. अ बिल असेंब्लीन मांडून तेजो एक्ट करपाची गरज आसा. एक्ट कितें हो जावपाक जाय की गोंयचे ऑर्चर्ड जमनी ज्यो आहा, गोंयचे जितकी एग्रीकल्चर जमनी ज्यो आहा शेतां, गोंयच्यो सेटलमेंट जमनी ज्यो आहा कॅनॉट बी सोल्ड टू पीपल फ्रॉम आउटसाइड द स्टेट ऑफ गोवा. दे शूड बी हॅविंग मिनिमम 25 years डॉमिसायल सर्टिफिकेट. हे दुसरे स्टेटींनी हांव वचून पळया तुमी. आय वील रायट टू ऑल द मेंबर्स ऑफ गोवा स्टेट लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली, including our chief minister, including our party president जो नेवो जाला सदानंद शेट तानावडे, जे गोंयान लोक येयल्या भायले आनी गोंयकार आहात ते पुरो म्हणून आनी घेवया नाका. कशें घेवया नाका? हें लेजिस्लेशन हाडया आमी, हें बिल हाडया आनी बिलाचो एक्ट करुया. एक्ट जाल्या उपरांत हें ऑटोमॅटीक बंद जालें. आतां जर तर आमी बॅलन्स धरिना जाल्यार कितें जातलें? गोंयकार 9 लाख जातलो आनी गोंया भायलो लोक जो येवन रावला हिंगा तो 12 लाख जातलो. हे जो तर आमी बेगीन हाडिना, ह्या टर्मीन हाडिना. आयज आमी 27 आमदार आहा BJPचे, भारतीय जनता पार्टीचे 27 आमदार आहा जे काँग्रेसीनसून BJPन येयल्ले आहा, MGPनसून BJPन येयल्ले आहा. जो तर आमकां सगळ्यांक इंट्रस्ट आहा ह्या आमच्या स्टेटीचो, गोंयचो. गोंयकारांक सांबाळपाक जाय, गोंयकारांक राखून दवरपाक जाय फॉर द जनरेशन नेक्स्ट दॅट वी शूड बी कॉल्ड एज गोवन्स. जाल्यार हें आमकां बिल मांडचें पडटलें आनी अनएनिमसली पास करून हाडचें पडटलें. आनी इट इज इन द इंट्रस्ट ऑफ भारतीय जनता पार्टी. मायकल म्हणटा गोंयच्या आदल्या एजी कडेन आपूण उलयलो. कायद्यान हें शक्य आशिल्ल्याचें ताणें आपल्याक सांगलेलें अशें तांचें म्हणणें. आय हॅड गॉन टू द एक्स एडवोकेट जनरल, पयलीं आहलो पळय तो सुशांत नाटकर्णी कडेन गेल्लो हांव, आनी तेणें सांगलें हें करूंक जाता म्हणून. तेणें मनोहर भाईकूय सांगलेलें, हांव आहलो वांगडा, की मायकलान जे आपल्याक विचारलेले आनी आमी तेजेर डिस्कशन केल्लें ते आपणें स्टडी केलां आनी तें करपाक जाता. बट वी कॅनॉट स्टॉप इंडियन्स फ्रॉम कमिंग इन टू गोवा. द हायेस्ट कोर्ट ऑफ इंडिया वील नॉट स्टॉप अस फ्रॉम डुईंग दीस एक्ट. आमी खाली प्रोटेक्ट करता एग्रीकल्चरल लँड, प्रोटेक्ट करता ऑर्चर्ड लँड, प्रोटेक्ट करता सेटलमेंट झोन, नॉट सनाद अँड नॉट फ्लॅट्स. म्हापशेच्यान आमचो खबराकार संदीप कामोलकार. जिल्लो पंचायतीच्या 50 जाग्यां खातीर 15 मार्चाक वेंचणूक जातली. हे विशीं अधिसुचोवणी ब्रेस्तारा जाली. जिल्लो पंचायतीच्यो वेंचणुका पक्षाच्या बॅनरा खाला लढयतले अशें भाजपाचो प्रदेशाध्यक्ष सदानंद तानावडेन सांगलेलें.
तशेंच मोगोपानय ही वेंचणूक स्वबळाचेर लडोवपाचो निर्णय घेतला. तेन्ना मोगो पक्षान जिल्हा पंचायत निवडणूक स्वबळाचेर लडोवपाचो निर्णय ह्या बैठकीत घेतिल्लो आसा. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. राष्ट्रीय नागरिकत्व नोंदणीच्या कामांक सुरवात जाल्या. अधिसुचोवणीत ह्या कामा खातीर 45 दिसांचो कालावधी घालून दिला. राष्ट्रीय नागरिकत्व नोंदणीक कितल्याशाच राज्यांनी विरोध केलो. केरळान तर कोर्टात वचपाची शिटकावणी दिल्या. हें काम 6 एप्रिलाक सुरू जावन 30 मेक काबार जावपाचें आसलेलें. पणजेच्यान आमचो मुखेल खबराकार ग्लेन कॉस्टा. सर्वोच्च न्यायालयान मोपा आंतरराष्ट्रीय विमानतळाक हिरवो बावटो दाखयलो. मोपा विमानतळाक दिल्लो परवानो सर्वोच्च न्यायालयान कायम दवरला. अशें आसलें तरी पर्यावरण, रान आनी हवामान बदल मंत्रालय तशेंच राष्ट्रीय हरीत लवादान घालून दिल्ल्या अटीची पूर्तता करपाची सुचोवणी न्यायालयान केल्या. राष्ट्रीय हरीत लवादान मोपा विमानतळाक दिल्ल्या पर्यावरणीय परवान्याक हनुमंत आरोसकार आनी रेनबो वॉरियर्सान सर्वोच्च न्यायालयात आव्हान दिल्लें. एक्सपर्ट अप्रायझल समितीन पर्यावरणाचेर जावपी परिणामांचो अभ्यास करून निर्णयाचो पुनर्विचार करचो अशी सुचोवणी न्यायालयान दिल्या. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोंयच्या अस्मितायेचो दीस म्हटल्यार जनमत कौल दीस बरेच तरा व्हडा उमेदीन मनयलो. ह्या दिसान गोंयाक स्वतंत्र राज्याचो दर्जो दिलो. गोंयचो फुडार थारावपा खातीर 16 जानेवारी 1967 वर्सा जनमत कौल घेतिल्लो. ह्या दिसा गोंयच्या जनतेक तांचो फुडार थारावपाची मोकळीक दिल्ली. एक तर केंद्र शासीत प्रदेशा वटेन मतदान करचे नाजाल्यार महाराष्ट्रा वटेन अशे 2 पर्याय गोंयच्या जनते मुखार आसलेले. पूण गोंयच्या जनतेन केंद्र शासीत प्रदेशाचो पर्याय निवडलो. बिरेस्तारा लोकांनी जॅक सिकेरीच्या पुतळ्या कडेन एकठांय येवन हो दीस मनयलो. What is the reason why this day is not celebrated by the government? What could be the reason? And the education department does what? It sends a circular saying that the Constitution Day, a seminar on the Constitution Day has to be celebrated tomorrow. When there is a restricted holiday for Saint Joseph was holiday feast. So yeah, kide? But Manohar Parrikar, जेन्ना चीफ मिनिस्टर 2017 जालो, एक धाकटुली मिटींग आमी आपयली. विजय सरदेसाय हांव मनोहर पर्रीकर आनी एक दोग जाण सांगलें की हे स्टेट फंक्शन जावपाक जाय. हांवें एक कमिटी काडया आनी plan the function for the next year, but next year unfortunately he became sick. आणि हे स्टेट फंक्शन जे पहिलेच फावटी जावपाक जाय आसलें तें उरलें. हें फुडें व्हरपाक I will work with our government to see that state government recognizes opinion poll day of Goa from the coming year and make it as a state function. जे दोतोर जॅक सिकेरी काळजीदारपण दाखयले आनी आमचे गोंय राखून दवरले. ही परंपरा ताणें शिकून दवरली आसा ती आमी फुडें व्हरपाक जाय म्हणून म्हाका अशें दिसता. मडगांवच्यान खबराकार संदीप तुयेकार, कळंगूटच्यान संदीप कामुलकार आनी मेर्शेच्यान व्हिडिओ पत्रकार यशवंत परब. चालू अर्थीक वर्साच्या निमाणे मेरेन गोंय मनरिजवण संस्थेचे नूतनीकरण करतलो असो विश्वास उपाध्यक्ष सुभाष फळदेसायान उक्तायला. ESGक सरकारी अनुदान मेळटा आसतलें असो लोकांचो समज आसपाक शकता, पूण प्रत्यक्षात तशें कांयच ना. वेगवेगळ्या कार्यावळीच्या माध्यमांतल्यान ESGक पयशे लागीं करून कर्मचाऱ्यांक पगार फारीक करचो पडटा अशें फळदेसायान सांगलें. आयकर खात्यात केस पडून आशिल्ल्यान गोंय मनरिजवण संस्थेच्या नोंदणीचे नूतनीकरण जालें ना. नोंदणीचो कालावधी 2014 वर्सा काबार जालो. ESGक आयकरात सूट दिवप की ना ह्या विशीं अजून मेरेन निकाल जालो ना. हे केसीक लागून ESGक आयकरूय फारीक करपाक मेळना. इन्कम टॅक्स डिपार्टमेंटा कडेन एग्जेम्पशन मागिल्लें की इन्कम टॅक्साचें एग्जेम्पशन दिवपाक जाय म्हणून. आनीक त्या नंतर द मॅटर इज पेंडींग इन कोर्ट and it is prejudice.
आनी आमकां जेन्ना लॅप्स जाले इन 2014 आमचे रिन्युवल ते करतले जर जाय जाल्यार आमकां रिटर्न्स जाय पडटात आनी आतां पर्यंत ही केस जी इन्कम टॅक्सान आशिल्ले कारणान ते परत करपाक मेळना. ते उरला हाच्या खातीरच की आमची जी केस आसा इन्कम टॅक्सा बरोबर ती प्रिजुडीस आसा आनी ती तशीच पेंडींग आसा. ती सेटल जाली आनी आमी इन्कम टॅक्स रिटर्न्स फायल केले शिवाय ESTचें रिन्युवल जायना. And I'm very confident that within month or two we will be able to do it. At most before 31st March. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख. गोंयांतले सगळे रस्ते हॉटमिक्स करतले खंय? केन्ना तर मे म्हयन्यात. भौशीक बांदकाम मंत्री दीपक पावसकरान नवी डेडलायन दिल्या. सरकारी तिजोरीचेर पडलेले अर्थीक भार उदरगतीच्या कामाक आडखळ थारचो ना. तशेंच साश्टींतल्या वेस्टर्न बायपासाचे डिसेंबर म्हयन्यांत उक्तावण करपाचो हावेसूय ताणें उक्तायला. नुवें जंक्शन ते मडगांव होलसेल नुस्त्या बाजारा मेरेनच्या वेस्टर्न बायपासाच्या एका टप्प्याचे 31 जानेवारी उक्तावण करतलो अशें पावसकरान सांगलें. लोकांचे प्रश्न सोडयल्या उपरांत बाकीचे काम हातात घेतले अशें तांचें म्हणणें. सद्याक 3.5 किलोमिटरचो रस्तो लोकां खातीर उक्तो करतले. आनी हॉटमिक्स घालपाचें काम जें आसा आतां जानेवारीचें आतां स्टार्ट जालां. मे 2020 म्हटल्यार टोटली साऊथ आनी नॉर्थाचे मेजर जे हॉटमिक्स आसात ते कंप्लीट जाता. फंड ना म्हणून काम खंयची पेंडींग उरोना. आमचे PWD जी डिविजन आसा वर्क डिविजन आसा रोड्स जावं वॉटर सप्लाय सिवरेज वेवस्थीत काम चालू आसा. वेस्टर्न बायपास नुया बेळ्ळाचे जे 31 जानेवारी ते कोर्टा ऑर्डरी प्रमाणे तो आमकां ओपन करपाक जाय. आनी फुडलो जो स्ट्रेच आसा तो चालू आसा उलोवप चालू आसा लोकां कडेन. CMO हांणी मिटींग घेतली. पयर एक मिटींग जाल्ली वेस्टर्न बायपासाची. तांकां थोडे म्हणटा स्टील ते जाय थोडे म्हणटा आनी कितें जाय म्हणजे त्या प्रमाणे CMO हांणी फायनल मिटींग करून तोय विशय आमी सोडपाचो प्रयत्न करतले. म्हणजे आमचो टार्गेट आसा 2020 डिसेंबर म्हटल्यार हो जो वेस्टर्न बायपास आसा तो कंप्लीट करपाचें आमचें टार्गेट आसा. मडगांवच्यान आमचो खबराकार संदीप तुयेकार. रस्तो मोहिमे खाला सुपर मॉम सेसील रॉड्रिक्सान स्पीड ब्रेकर रंगोवपाचें शतक पुराय केलें. केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरीन हालींच केल्ल्या ट्विटांत सेसिलाच्या हे मोहिमेची तोखणाय केली. आपल्या रस्तो मोहिमे विशीं सेसील कितें सांगता तें पळयात. Painting a speed breaker every day, having targets set, and you won't believe it, we started off on the 17th of December and it's not even 17th right now, and within less than a month we've completed 100 speed breakers. So as much as I'm thrilled, I am equally frustrated because we people, the public, had to come down on the ground level to have this work done. You know, it's a shame that the present government couldn't think of public safety first. It was nice that someone really mentioned as hashtag road safety heroes. You know, I didn't even think about it when we started off this, but for a minister at that level to give us a hashtag road safety heroes is amazing, because in the end at least somebody is appreciating our work. But our local MLAs have not, like, you know, even said congratulations, or they said, you know, good job you're doing. There's a minister top level who's congratulating our work, because also there's safety week that's going on. So to tag safety heroes, I think so this was another way to say good, but in the end it's shame on his own governance, because BJP is ruled here in Goa and in the top level itself, but still safety of public is not given any importance. And I think so now at least the PWD minister, I think so you saw my reply, right? Yes. Where I said, like, you know, please wake up our local MLAs here to do the needful, especially our PWD minister. He always ends up giving us false promises. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार अनिकेत नार्वेकार. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. परतून वापरात येनाशिल्ल्या इंधनाचो आमी वापर करतात, देखून लोकांनी जाता तितले इंधन वांटोवपाचो यत्न करचो. नागरी पुरवण आनी गिरायक वेव्हार खात्याची सचिव ईशा खोसलान सांगलें. इंधन वांटोवपा खातीर आमी कार पुलिंग आनी येरादारीचे भौशीक साधनांचो वापर करपाक जाय अशें तिचें म्हणणें. पेट्रोलियम कन्झर्वेशन रिसर्च असोसिएशनान आयोजीत केल्ले सक्षम कार्यावळीत ईशा उलयताली. पेट्रोलियम पदार्थाच्या संरक्षणा विशीं लोकां मदीं जागृताय करपा खातीर संरक्षण क्षमता महोत्सवाचें आयोजन केल्लें. ह्या वेळार नागरी पुरवण खात्याचो संचालक सगुण वेळीप, PCRAचो अतिरिक्त संचालक जय सुर्या, उपसंचालक प्रतीक शहाणी
IOCLाचो वरिष्ठ व्यवस्थापक आशिष कुमार आणि गोवा कॅनाचो निमंत्रक रोलंड मार्टिन हजर असलेलो. We are mostly using non-renewable sources of energy. Our dependence on crude oil is so much. Specifically for fuel in the domestic sector as well as for the transport sector, we are using all non-renewable sources of energy. Renewable has not yet taken up. So it is our responsibility how to minimize the use of these resources, how to minimize the use of fuel. So first is like just Roland has told me that they will be launching a program for carpool. So like in other big cities also, Goa also it must be there. We should use carpool. We have to use public transport to the maximum extent. One of the slogans that we have launched in today's program is the importance of carpooling. Now carpooling is something which is very popular in the metros, but we have to reach it to the nook and corner in the state of Goa. Why? Not only because that in using of a carpool we are saving the fuel, but the most important part for the state of Goa is to decongest traffic. इंधन संरक्षण आणि कार पुलिंगाविषयी लोकांमध्ये जागृताय घडोवन हाडपा खातीर 2 व्हॅनींचे उक्तावण केले. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख. गोवा क्षेत्रीय मराठा खारवी समाजान 19 जानेवारीक स्नेह मेळाव्याचें आयोजन केलां. नामनेची मराठी अभिनेत्री डॉक्टर समीरा गुजर जोशी खासा निमंत्रित म्हणून हजर आसतली. आयोजन समितीचो अध्यक्ष सुनील शेटान ह्या विशीं अदीक माहिती दिली. गोवा क्षेत्रीय मराठा खारवी समाज मुरगांव वास्को गोंय हो भव्य स्नेह मेळावो हांगा घडोवन हाडटा. आनी हो स्नेह मेळावो घडोवन हाडपा फाटलो हावेस इतलोच की आमचे समाजाचे जे लोक आसा मुरगांव तालुक्यान खास करून त्या स्नेह मेळाव्याच्या निमतान एकठांय येवचे आनी एकठांय येयल्या उपरांत एकामेका कडेन देवाण घेवाण विचाराचें देवाण घेवाण जावचें आनी तातूंतल्यान समाजाचो घटमूट असो म्हणजे आमी म्हणया उत्कर्श जावचो हो शुद्ध हेतू नदरे मुखार दवरून हो आमी मेळावो हांगा घडोवन हाडला. आमी स्पेशली खास मुंबयच्यान आमची एक मराठी चित्रपट अभिनेत्री आणि TV सिरियल अभिनेत्री डॉक्टर समीरा गुजर जोशी हांगा येतल्यो उद्घाटक म्हणून आणि तांचे बरोबर आमचे मुखेल सोयरे आसतले ॲडव्होकेट दयानंद नार्वेकर जे आतले उपमुख्यमंत्री जावन आसात आणि कार्यावळीचे अध्यक्ष जे आसतले आमचे केंद्रीय समितीचे अध्यक्ष मंगेश आबी चोडणकर, मागीर प्राध्यापक सर्जेराव खरात हो एक बऱ्यांतलो बरो लेक्चरर जावन आसा सांगली कॉलेजींतलो आणि तो हांगा खास करून शिवाजी महाराजाचे चरित्राचेर आणि त्यांचे एकूण जीवनपट जे आसा ते एका वराच्या पिरियडा भितर लेक्चरा भितर ते हायलायट करतले. कोकण मराठी परिषदेचे 15वे शेकोटी साहित्य संमेलन शेनवारा 18 आणि आयतार 19 जानेवारीक जावपाचें आसा. अंदू हें संमेलन केरी फोंड्याच्या विजयदुर्गा संस्थानात जातलें. शेनवारा 18 तारखेर सांजे 4 वरांचेर सुवाळ्याक सुरवात जातली. नांव नोंदणी आनी दिंडी काडल्या उपरांत 4:30 वरांचेर जगण्याला विनोदाची गरज आहे काय हो परिसंवाद जातलो आनी 6:30 वरांचेर अंजली कुलकर्णीचें हस्तुकीत संमेलनाचें उक्तावण जातलें. दोनूय दीस मेळोन जातल्या ह्या शेकोटी संमेलनात कवी संमेलन, तरणाट्यां खातीर परिसंवादाचो आस्पाव आसतलो. कृष्णाजी कुलकर्णी चित्रा क्षीरसागरान कार्यावळीची माहिती दिली. 4:15 ते 4:20 या दरम्यान ग्रंथदिंडीची सुरुवात होईल. ग्रंथदिंडी त्या छोट्याशा गावामध्ये मंदिराच्या भोवतीनं फिरून पुन्हा मंदिरामध्ये येईल. देवीची प्रार्थना करून आम्ही एका परिसंवादाला सुरुवात करणार आहोत. तो साधारणपणे 4:30 सुरू व्हावा अशी अपेक्षा आहे. परिसंवादाचा विषय आहे जगण्याला विनोदाची गरज आहेच का असा विषय आणि या परिसंवादाचे अध्यक्ष आहेत बेळगावच्या कित्तूर चन्नम्मा विद्यापीठाचे मराठी विभाग प्रमुख श्री विनोद गायकवाड. फोंड्याच्यान आमचो खबराकार कृष्णा नाईक. आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटले. त्या भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. आनी ह्या खबरां उपरांत पळयात गोंयचो मिमिक्री स्टार साई दत्ताची फोडणी फोप. तर मेळया परत पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं. शो मस्ट गो ऑन म्हणल्यार लोकांक तिडक मारता.
ट्रेडिशन कितें सांगलें जर जायत जाल्यार लोकांक तिडक मारता. हे लोक जे पळय कितें पळय अशें आहा तशें आहा म्हूण सांगता पळय न्ही, हांकां सामकें नेटान हांव सांगपाक सोदतां. त्या दिसाक हांव कितें काय म्हणल्यार अशें करून तांकां हें करून सामको हांव नाचनाशिल्लो. हांव ते लोक जे आमचे सगळे जे सन्माना पळय येयल्ले ते थंय उबे रावन नाचताले तांकां अशें करून बसा म्हूण सांगतालो आनी सामकें वायरल केलें. बाब नाचता बाब नाचता बाब नाचता. हे कित्याक कितें वायरल करता अशें करून कित्याक कितें वायरल करपा जायना. आमगे ट्रेडिशन आनी संस्कृती कितें आहा ती पयलीं कळपा जाय.